देवा तूं आमचो तुका बसून मुदूक येता देवा तूंच आमचो शिवून जिवीत तुका भेटून दिता बापाक पुताक आत्म्याक वंदन महिमा सासना बापाक पुताक आत्म्याक वंदन महिमा सासना. बाबू भयणो सगल्यांक तुमकां देवाच्या कृपेन बोलवलो हो दीस हांव उडयता तुका येता आनी आयज एमीस भेटयता ते आफ्रामेन आनी सेंट एंटनी वाडो रावपी बाबू भयणां पासत तांचे पासत मागतना जिवे आसलेल्यांक कुडी आत्म्याची भलायकी मरून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख मागुया. त्याच बरोबर मागुया चार्ली फेर्नांडीस आनी लुसी फेर्नांडीस हांच्या आत्म्या पासत एल्टन कार्वालो आपल्याचो जल्म दीस मनयता ताकाय मोतीन दवरून तांचे पासत मागुया. आनी आमी सांजवांटो घेतना उगडास रे आमकां कोणें तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग वो आमी कोणाक भासावन म्हणलेलें तुजे खातीर मागतलो पिडीन कश्टवतल्यांक मतीन दवरून आमची सण एकल्याची गरज देवा मुखार दवरया. आनी कोरोना व्हायरसाक लागून पिडीन पडलेल्यांक काळजा मनान भिरांत रिगलोल्यांक तांकांय देवाक उबारुया आनी देवाचेर बरवंसो धरून ही मिसाची भेट भेटोवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. मोगाल भावा भयणांनो आयज आमी सायबीण मायचे जल्मा परबेक तिसऱ्या नोवेनांत पावल्यान. आयचो विशय जावन आसा आंकवार मारिया गोरचेवंतांक पावपी ओस्तोरी. देवान आमकां तरेकवार गुणांनी नेटयल्यान गोरचेवंतांक पावप होवूय एक गूण आयज आमकां जागृतायता. मारिया पवित्र आत्म्यान बोल्लेली ओस्तोरी आनी देवाचेर पातयेवन जियेत आली. आयचीं वाचपां हेंच आमकां शिकयता. आमकां दिल्ले गूण आमचे जाणवायेन आनी शक्तेन न्हय पूण पवित्र आत्म्याचे कृपेन आमी वेव्हारांत घालूंक शकतात. सायबीण माय आयच्या दिसाक आमकां उलो करता. आमचे समुदायेन कुटुंबान आनी गांवांत जायतीं ओसोक दुबलीं समाजान भायर आयलोलीं कोरोना पिडेक सांपडलोलीं जाणटीं आसात. तांचो हुस्को दवरूंक आनी जाता ते परी तांच्या गरजांक पावोवंक असलोच वावर करूंक ह्या मिसान त्याच पवित्र आत्म्याची शक्ती आनी मोन आमकां मागुया. जायते फावटी दुसऱ्या सवेन दुसऱ्याच्यो गरजो पडून हांव फाटीं उरलां देखून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक म्हणया. हांव बाकी सोरपदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोसोगऱ्या उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासत घेवन सदांच सकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपदवेदार देवा आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Krista,
वेळात या. सोर पदवेदार देवा, आमच्या मोगाळ बापा, सोर सोपून देणी तुज्या तान उपजता. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भोगती चोडय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरी देणी पसून वाडय. ती जतनायेन राख आनी मैपासान बाळगून दवर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रास ओड चलयता सासनांच्या सासनांक. Amen. भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आत्मो सोगटाचो ताव घेता देवाचो पुर्यान. मनशाचे गूट फकत मनशा भितर आसा तो आत्मो वळखता. तशेंच देवाचे गूट फकत देवाचो आत्मो वळखता. देवान आमकां दिल्यांत ती देणी जाणो जावंक आमी देवातान आतां तो आत्मो घेतला. संवसारांतलो आत्मो न्हय. देखून मनशाची जाणवायेन शिकयलेल्या उतरांनी न्हय पूण आत्म्यान आमकां शिकयलेल्या उतरांनी आमी ही शिकण दिता. आमी आत्म्याच्यो वस्तू आत्म्याच उतरांनी शिकयता. ज्या मनशाक आत्मो मेळूंक ना तो देवाच्या आत्म्यांतावन येता तें मानून घेना. हें ताका एक पिशापण आनी तें वळखूंक शकना. कित्याक आत्म्याचेच वरवीं ताची परिक्षा करूंक जाता. पूण ज्या मनशान आत्मो मेळ्ळा ताच्यान सगळ्या वस्तूंचो अर्थ पारखूंक जाता. पूण ताचो खाशा अर्थ कोणाच्यानूच पारखूंक जायना. म्हणटच सर्वेस्पराचें मन कोणाच्यान वळखूंक जायत, कोणाच्यान ताका शिकोवन दिवंक जायत. आमकां जाल्यार क्रिस्ताचें मन मेळ्ळां. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. हे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन आसा. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रामाणीकपणाच्यो. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रामाणीकपणाच्यो. सर्वेस्पर कितलो कोनवाळो आनी माये मोगाचो ताचो राग चोट करून चोडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाळ सोमेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो, सगल्या आपल्या रोचनाक कितलो माये मोगाचो. जबाब. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रामाणीकपणाच्यो. तुवें रोचलाय तें सगलें तुका दिनवासू सर्वेस्परा. तुजें भक्त तुजें वर्णन करूं, तुजी राजवडकीची महिमा गाजोवं आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रामाणीकपणाच्यो. अशें सगल्या मनशांक तुजी वर्ती कर्तृत्वां आनी तुजे राजवडकीची लोकलोकीत मोहिमा कळीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासनाचें राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राज पदवी तोखता. जबाब. सर्वेस्पराच्यो वाटो
सगल्योच प्रामाणीकपणाच्यो. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. सगल्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. सगलाक पडलेल्यांक सर्वेस्पोर हात दिता. जुलमाक चेपलोल्यांक तो नीत उबी करता. जबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रामाणीकपणाच्यो. उद्गार Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. एक व्हड प्रवादी आमचे मोदें उपजलो आनी देव आपले पोरशेक मेळूंक आयलो. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. जेजू गालिल्यांतल्या काफार्ना नगरान देंवून गेलो आनी सोनवारा दिसा लोकांक शिकोवन दिवंक लागलो. तो अधिकार आसलेल्या परी उलयतालो देखून ताची शिकोवणे विशीं ती बारी अजाप जाताली. मेल्लो देंवचार बसलोलो एक मनीस थंय त्या वेळार आसलो आनी तो आड्डून म्हणूंक लागलो, नाजारेतच्या जेजू, सांग मातशें, आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा? आमचो बोस बी करूंक आयला हितूं? तूं कोण तो आमी जाणो. देवाचो पवित्र केल्लो बोक तूं. पूण जेजून ताका धमकावन म्हणलें, ओगी राव आनी ह्या मनशा वेलो भायर सर. देंवचार सगलो मोदेकोत ताका दोनीर आपटून ताका मातूय दुखोय नासतना ताचे वेलो भायर गेलो. सगलो लोक अजाप जालो आनी एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, कसलें उतर हें? अधिकारान आनी पदवेन तो मेड्या आत्म्याक आज्ञा करता आनी ते भायर सरून वेता. आनी ताची खबर गांवां आख्ख्या प्रांतान गाजली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबू भयणानो, जायते फावटी येसो घडणी जाल्या कितको जबाब दिताय तो सांगा. बाय बाब बाय एश को हात दाखयला आमी कित कोतोय. बरें, मोती रोखड्या म्हणटाले ताका कितें आदार कोताय मो. पूण तेच्या पयलीं म्हणटाय काय म्हणय, आरे घांटिया कितू दीस न्हांवलो रे तूं? आरे घांटिया हें कितें भेस घेवन भोंवत रे तूं? म्हणटाय काय म्हणय पयलो. आनी मागीर आमगे कितें पोटांत आहा तितलें चाळवलो आहा तितलें उलयलो म्हणटरी मागीर तेका कितें कोताय? आदार दिताय काय दिनाय? दिवपा आहल्यार दिताय, नाजाल्यार ते खबरांनी तेजें पोट बोताय काय म्हणय कोताय. बाबू भयणानो, अशेंच कितें म्हज्या जिवितान एक घडणी घडली. एनावन्समेंट जाल्लो, नवी डायरी आयल्या, मिसां बरयात. तुमची कोणाक मिसां दिवंक आहा ती बरया. कोण एकली ओस्तोरी येयली आनी मागीर म्हणूंक लागली, फादर मीस दिवपा जाय. हांव सदांचे भाशेन घेता आसतना विचारलें, दीस खंयचो? ना फादर 5,000 मीस दिवपा जाय. म्हण मिसा 100 रुपया आनी 5,000 कित्याक? आनी ते बायलेन मागीर सांगलो, वस फादर
हांवें भाटकारा कडेन 5,000 मागलोले. आमकां कांय नासलो फादर. आनी त्या दिसा भाटकाराको मागलो तेदो ना भाटकारान हें मोडो म्हाका गोट्टेदो ना पोतून ती ही वस म्हणून भाटकारान म्हाका आदार केलो. जायतो तेंप जालो फादर हांव दिवंक पावूना. आयज दितली फाल दितली हेंच मोतीन उरलें कित्याक गण आसलो फादर. शेवटी पुता नोकरी जाली पूण पयशे भरपा जाय आसले. आमगे शेत केलें फादर. चेडबोटीचे गेलो 2 पयशे जोडले आनी 2 पयशे जोडले येदो ना तो येतरी पयली वस्त हांवें केली ती म्हणल्यार हांव ते पयशे गेले आनी भाकरा बगले गेले. पूण खबर देखून नासलो म्हाका भाकार मेलो म्हूण. आनी भाकार मेलो म्हूण खबर ना तेदो ना हांवें तेगे चेड्याको दिले आनी म्हळें बाबा हे तुगे पायन म्हाका दिलोले घे. आनी त्या चेड्यान हे भाशेन जबाब दिलो म्हणून लागलो. पायन म्हाका केन्नाय सांगू ना तुका पयशे दिले म्हूण. पायन म्हाका केन्ना उगडास करूना तुका त्या तूं तेका देयद आहा म्हूण पयशे दिवपाक पोतर. एक काम कर पायन म्हाका सांगलो ना म्हणटरी म्हाकाय नाकाय तूं परत वच. आनी हांव परत येता आसतना चिंतिलें भाकरा जाय जाल्यार मागो जातालें तेज्यान मागलो ना. भाकरा जाय जाल्यार चेड्या सांगो जाता तेज्यान सांगलो ना. आनी चेड्या जाय जाल्यार तेणें म्हणून जातालें आपल्या पायक आहा बरें मानून घेता पयशे घेवपा जाताले. ह्या खातीर फादर म्हाकाय पुटवो ना हे पयशे व्हरों. हे खातीर भाकराक 5,000ची मीस दी फादर. मुखार कितें केलें कितें सांगिल्लें तें सांगना पूण वस्त तिचोय. त्या भाकराच्यान उदारपणान हे वस्तोरेचो ताणें कोश्ट पडयले दूख पडयलें गरज पडयली आनी आपूण फुडें सरलो आदार दिवं. मागलें तेन्ना ना म्हणूंक ना म्हणूंक जातालें तुका परत फारीक करूं जातलें तें हांव आदार दितो तूं केदो फारीक कोतली वर्सान 2 वर्सान केदो फारीक कोतली हें म्हणून जातालें. पूण भाकरान म्हळें गोट्टेदो ना परत दी. जाणा आसलो तो आमकां जावपा ना म्हणून. बाबा भयणीनो अशेंच कितें मारेच्या जिवितान आमी पळयता. दुसऱ्याच्या गरजांनी पावपी ती आनी दुसऱ्याच्या गरजांनी पावपी तेन्ना पयली वस्त गरज मारेन केली ती म्हणल्यार रातच्या रातीक बोडव्यान सांगलें तेन्ना पडोन वची जिवतात गेली म्हणून जाताली हांव सुसेगाद रावतली हिंगाच देवा गे पुत्तो देव सांबाळना जाल्यार आनी कोण सांबाळटलो अशें म्हणून आयकता. पूण जेन्ना आमचे सवेन कोणूय गरजे पावत तेदो ना आमी मुठाय काय म्हणय आपूण आपणाक कंटिन्यू केलें देव समेजता खूब. आतां ही वस्त जाता तेन्ना देवान म्हाका रचला न्हू दुसऱ्याच्या आदाराक पावूं. देवान म्हाका उदार केला न्हू दुसऱ्याच्या आदाराक पावूं. आनी म्हाका तर उदार केला जाल्यार पयलें वाचप आमकां शिडकायता ह्याच आवाजाचेर. आनी बरेंपण शिपणावंक आमकां तर पयलें वाचप शिडकायता. शुभ वर्तमानाची वस्त घेवया. जेजूक पदवी आसली आनी जेजूक पदवी आसली तेन्ना हेच पदवेन जेजूच्यान जायत्यो वस्तू करूं येताल्यो. अधिकारान उलयतालो आनी लोक अजाप जातालो. पूण फकत उलोवपानूच जेजून सोडूंक ना. देंवचार बसलेल्या त्या मनशाक बरो केलो कोरण्यांनी दाखयलें आनी कोरण्यांनी दाखयलें तेन्ना हेच बरेपणाची कोरण्यो आमकांय हो जेजू मागता. दुसरी मारेच्या जिवितान आमी पळयता ती बरेपणाची कोरणी ती म्हणल्यार पयली मिलाग्र जेजून केली आपली आवयक लागून. पुता सरो ना. दुसऱ्या उतरांनी आमच्या उतरांनी तर म्हणलेलें बाबा गरजेसां पडलें मरे ती तुका मिलाग्र करूं जाता आदार कर मरे तांकां. आनी जेजून आपल्यागे टायम पावलो ना म्हणून ताणें म्हणलें तर मुगे टायम पावलो ना आतां मिलाग्र कोना. मारेच्यो जबाब म्हजो पूत सांगता तें करा. दुसऱ्या उतरांनी तो सांगता तें करा आनी तो सांगता तें करा म्हणून तर मारयेन तर विनवणी केली. जेजून आपल्याची आवयचे
उदारपण पळयलें आनी आपल्या आवयचें उदारपण पळयलें तेन्ना रावंक जावंक ना, फाटीं बरेपण दिलें, उदकाचो सोरो केलो. आनी हेच बरेपण तर मारयेच्या विनोनेन तेणें तर जेजून तर मिलाग्र केली जाल्यार आमकांय मागता. म्हज्या हातांतलें सुटप एक व्हडली मिलाग, कित्याक हांव म्हाका उणें करता आनी म्हाका उणें करता तेन्ना म्हाका जेन्ना हांव म्हाका उणें करून दिता तेन्ना म्हाका उणेंपण भोगतलें हें जाणा, पूण तरी आसतना दुसऱ्याच्या आदाराक पावता. कोणाक तर आदार दिलो आनी त्याच आदारान हांव तो परत रावता, तो म्हाका परत फारीक करतलो म्हूण थंयच कोबार जालें. मदर ट्रीज अशें म्हणो, गिव टील इट हर्ट्स यू. तुका दुखो सर दी, दुसऱ्या उतरांनी पडे नाका. कोण तुका परत दितलो ताकाच आदार दिनाका, कोण तुका परत दिवंक शकना ताकाय तुजो आदार दी. कित्याक एक फावटी खंय कोण एकल्या मनशान देवाक असो प्रश्न केलो, सायबा तुका दिसना समाजान घडटा ते वायट तुका दिसना, समाजान कितली गरीबसाय आसा, कितली अन्याय चलता ही तुका दिसना. आनी त्या मनशाक देवान असो जबाब दिलो खंय, म्हाका दिसता आनी हांवें एका मनशाक पाठयला संवसारान आनी तो मनीस चाडवलो खंय आनी म्हणूंक लागलो खूंय आहा तो, कित्याक काम करना तो, कित्याक सगळे हितून वस्तू जाग्यार घायना तो, कोण तो सांग म्हाका. आनी देवान म्हणलें हय पुता म्हज्या तूंच तो. बाबू भयणानो, आमचेर जबाबदारी येता तेन्ना मागीर आमी चिंतूंक पडटा, पूण दुसऱ्याचेर जबाबदारी आहा तेदो हांव उलयता. जाता हांव आमगे सोंसडो बगलेको आहा, थिंग वास येता तेदो ना मुटाय काय म्हणय, पाड पडे मंत्र्याचें, पाड पडे पंचायताचें आनी कितें मुटाय काय म्हणय, सोंसडा उगडास कोण आसताय न्हू म्हणटली. पूण एक सांगाय म्हाका, हितू कचरो आमदार आनी कोण हितून पंचायत आहा तेच कोताय, आव्हान हितून न्हू ते कचरो कोताय ते, आव्हान हितून न्हू ते हिंगा थिंगा वस्तू भायर मारून उडयताय ते. मुगे जबाबदारी आसलोली कचरो कोणा जावपा, पूण तरी आसतना कोता आनी घात कोणाचेरू दुसऱ्याचेर. असलीच वस हांव आदार दिवपाकूय करता काय करिना काय. थोडे फावटी खरेंच जायते फावटी म्हाकाय घडटा, पयशे मागता आनी मागीर 100 रुपया धांवताय, आदार केलो गरीब आहा तो, हांव तेसको म्हणा जो तो तूं जाणा तो 100 रुपया तो म्हणून ते खावपा वच वो न्हेसणा वच कितें घेवन दिवपा जायना काय. आनी ही वस्तू तर ते दिवंक जाता जाल्यार हांव कित्याक म्हजो उदारपणाचो हात कित्याक सुटना काय. देवा विनोनी करता आसतना आमी जायत मागताय काय मागनाय, सायबा हे दिसांनी सारकेंच तेरसार तेच पेटयताय, मागण्यार मागणी पेटयताय, कित्याक लागून हे सारकें म्हणा कोरोना वायरसा लागून. जाय देवान उदारपणान ही कोरोना वायरस काबार केलोली. देव रावता, आमी उदार जातली आपल्या भावा भयणा सवे, आमच्या भावा भयणा सवे. देव रावता, एकल्याक तर बरेपण दिला तो बरेपण घेवन दुसऱ्याक करतलो म्हण. काडोकान तर वात पेटयता जाल्यार ती वात धाकटी जायन ताचो प्रभाव करता, आनीच धाकटी जायन म्हजो कडेन आदार धाकटो जायन पूण तरी आसतना तो व्हड प्रभाव करता. ह्या खातीर जेजू धरून पेटेशीन बसलोलो तेन्ना जायते जाण ओगडे आहा ते घालताले, पूण एकले विधवेन 2 पावाचे अशे नाणे घातले म्हणे. वाकाणली तिका, आपल्याक आसलें नासलें पडे नासतना घातलें म्हण ती सगळ्यांक सुबेज घातलें अशें म्हणलां. म्हज्या उदारपणाचो हात जो तर सुटना आनी देवान तर म्हाका विचारलेलें, हांवें तुका पाठयलो ही जबाबदारी घेवन दुसऱ्यांक बरेपण दिवंक, तेन्ना देवाक जबाब कितें दितलो. उबी रावया काय आमच्यो गरजो हे वेळार जेजू मुखार दवरुया. आपल्या उतरां आनी कोरन्यान जेजून बापाचो मोग मनशांक वांटलो. आमच्या ओत्मीक फुडाऱ्यांचें जिवीत जेजू सारकें जावून असोक दुबळ्यां आनी समाजान भायर आयलोल्या सोवें ताचो हुस्को ओदीक मोगाचो जावंक
बापाचो आदार तांकां मागुया. Gloria Deva, आयक आमचो धाडो, मुक्तीपणान मारता उलो. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी हे पेस्त पिडे काळार पिडेवंतांक फावो तो इलाज मेळोवंक सवलत्यो फावो करूंक आनी तशेंच गरजेवंतां सवें मोगान वागूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. Gloria Deva, आयक आमचो धाडो, मुक्तीपणान मारता उलो. आमच्या आवय बापायन कुटुंबांत जियेतना आपल्या जाणट्यां आनी असोक भावां भयणां तांय आपल्या कोरणां आनी उतरांनी मोग दाखोवंक तशेंच आपल्या भुरग्यांच्या काळजांनी हीं तत्वां रिगोवंक तांची मोनां उजवाडाय म्हूण बापाक मागुया. Gloria Deva, आयक आमचो धाडो, मुक्तीपणान मारता उलो. जेजून सदांच सगल्यांचो एक सारको मोग केलो, पूण आमी आमचो मोग दुसऱ्यांक दितना अंतर दाखयल्या. आफ्रामेंत आनी सांत आंतोनीच्या वाड्यांतल्या भावा भयणांनी आपल्या जिवितांत ओदीक करून पिडेवंतांचो तशेंच गरजेवंतांचो मोग करूंक आनी आदार दिवंक मारे भाशेन तांच्या गरजांक पावपी नागरीक जावंक पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. Gloria Deva, आयक आमचो धाडो, मुक्तीपणान मारता उलो. बापा मोगडा, तुजें बरेंपण तूं आमकां सदांच दिताय. तूं आमचें सवें उदार, तेच भाशेन आमी दुसऱ्या सवें उदार जावं तूं आमकां आपयताय. तुज्या उल्याक पालोक दिवं आनी अदीक करून माय मारेचे शेगूण नियाळटना दुसऱ्या सवें उदारपणाचो होय गूण आमी आमच्या जिवितान आपणावंक आमकां आयती कर. तुज्याच पुता जेजूचे नांवान Amen. बापाक मागना गोड गोड बायलो, सायकाळसाची गोडी भोगती. ताका नाका बलिदाना, सायपेल्याची दोया प्रिती. मोगाळ बापा मादून तुगे मोगान गेली ही बेटोनी. मोगाळ बापा मादून तुगे मोगान गेली ही बेटोनी. मोच्या बाबो भयणानो, हें आमचें बलिदान सोरपदवेदार देवा बापाक मानतात असलें सावण मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. जिव्या देवा पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वर देवय आनी तुज्या जिवितान पवित्राय सुपर्णायन आमकां फावो जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काडसां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाताव. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारान सासणाचे देवा सोर कड्यान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताचे सवें सगळीं रोसना नवी करूंक तुका बापा मानवलें.
आनी ताच्या देवपणान आमा सोमेस्तांक तुवें वांटो दिलोय. सैमान कोरो देंवतो तरी ताणें आपणाकूच खाली केलो आनी कुर्सार आपलें रगत वारून संवसाराक ताणें शांती जोडली. देखून सगल्या रोसने वयर तुवें ताका उबारलोय आनी ताचो पाटलाव करतल्यांक सात्वीक जिविताचें कारण केलोय. तर आतां देवदूतां बरोबर आमी सर्गीचे सोल बारा सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन निरंतरी गायता. Dobarato solves mortu, sorgani sosar, mola dusha voibova, o sorgi tu casoi soi, sorves mora cenavi, ieta da casoi. बाबा खरोच न्हू पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही मोची कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्या दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणें मेडच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco gut purgotia. Gesù melo, Gesù जिवंतला, Gesù नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनो जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरे आमचे गोवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुरो जेवणपणाचो बरो मोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुवें पोडचोडीत मुखार मोळ पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवा माई सांगाती तिचो पती भाग्यवन तुजे भाग्यवन दवरून दोतान चोर काणी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनान वैभव तुका सासतांच्या सासता. आमेन. आमच्या बापाय प्रार्थना म्हणटाना आमी देवाक म्हणटा, आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी. दुसऱ्या उतरांनी जें कितें आमकां जाय तें दी. दुसऱ्या वदांनी म्हणटा आमी दुसऱ्यांक बक्षिता तशें आमकां बोगोस. आमी दुसऱ्यांक दितल्या दुसऱ्या सगळें उदार जातल्या तितलोय देव आमचे सगळें उदार जातलो. हेंच आमच्या बापाचें प्रार्थना म्हणटाना आमची सर्गीची आवय माय मारे भाशेन दुसऱ्या सगळें उदार जावं आमकां आयती कर म्हूण मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी
आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळमेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाखान आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोसान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुच्या दवरून दिता म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमळे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासता. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. खुर्सार मोरो पर्यंत उदार जालो आनीच उदारपण आमचे सव्यान आशेतलो तो जेजू की देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीचे जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. प्रितीच्या बापा, सर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें. मोग वाडोवन दिताल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान तीर जावं आनी तुजी सेवा मोगान करच्याक आमच्या बाबा भयणाची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Agwar mairikapchi sanati dahuya rani